सुरवातेक आमी गीत घेवया A7 पेज नंबर 4. A7 पेज नंबर 4. Sorvesporazo porvo Surdongra poros vorto Sorvesporace mundi Sogrea poros vorte Devacha nonatsuluya Tacha mundi ratsuya देवाच्या दोरात सोडूया ताच्या मंदिरात झोपूया. सगळ्यांक तुमकां देव बरो दिसत्यो. तुमकांय दिवं. आनीक एक सकाळ आमकां देवान फावो केले देखून ताका दिनवासिया. ह्या पास्कांच्या काळाच्या 3ऱ्या सातोळ्यान आमी आसा. आयची मिसाची भेट सोंपून गेल्ल्या कायतना बी मेंडिस ई डिकोस्टा हाच्या 3ऱ्या कातारिना मेंडिस हिच्या 3ऱ्या वर्साच्या उगडासाक आमी भेटयता. देवान तिका सर्गीचे सुख फावो करूंक हे भेटीन मागुया. आयज आपलो जल्माचो दीस मनयतात आमचे PPC मेंबर विरा कुलासो तशेंच मिंगेल लुकास. तांचेर देवान आशिर्वाद घालूंक मागुया. प्रेसी आनी युजेनियो फेर्नांडीस आपल्या लग्नाचो दीस आयज मनयतात. तां आपणा पासत मागूंक लायतात. तांचेय पासत आयच्या दिसाक मागुया. तशेंच प्लासिंदा द क्रूज आपणा पासत मागूंक लायता पिडेंतले आपणाक बरें करूंक. हेर सगळी आमची मागणी देवा मुखार दवरुया आनीक हे सकाळचे मिसाचे भेटेन सगळीं भाग घेवया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा बापाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. प्रिच्या भाव भयणीनो, जेन्ना कितेंय घडटा कसलीय वस्त आसा आमी तातूंत पार पडूंक लुकींग बियॉन्ड आमकां शिकूंक आमी आयचे मिसाचे भेटेन मागुया. भोव करून ज्या काळोखांत आमी आसा तातूंत आमी देवाचो मोग देवाची कृपा आनी देवाचें मार्गदर्शन पळोवंक आनी ह्या सगल्यांतली आमी जैतिवंत भायर सरूंक आमकां हे भेटेन कृपा मागुया. पूण जायते पावटी आमी फकत भायल्यान जें कितें दिश्टी पडटा ताचेरूच धरून रावल्या निराशेपणान बुडल्या. असल्या चुकीचें देवा लागीं बोगसणें मागुया. हांव पातकी सुरपदविदार देवा आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्यांव चारून सांगता. मनान चिंतून तणाव सारून वायट आदारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासत बागेवन सदांच सांकवार मरे सगळ्यांक दिवतांक आनी भोगतां आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सुरपदविदार देव आमची काकूत करूं आमची पातकां भोगसून आमकां सासणांच्या जिविताक पावूं. आमेन. सोम्या काकूत कोर. सोम्या काकूत कोर. क्रिस्ता काकूत कोर. क्रिस्ता काकूत कोर. सोम्या काकूत कोर. सोम्या काकूत कोर. प्रार्थुया. देवा आमच्या सर्गीच्या बापा, वाट चुकलोल्यांक तुज्या स्वताचो उजवाड तूं दाखयताय आनी जिविताच्या रस्त्यार परतून हाडटाय. आमचे जिणेचे चालीन क्रिस्ती भावार्थाचेर आड वेता तें पयस करूंक आनी हो भावार्थ थीर करता तें धरूंक आमकां कृपा दी. हे आमी मागता आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. तो खरो देव तुजे सवें पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता देवा सासणाच्या सासणाक. आमेन. धर्मदूताच्या इतिहासा वेले वाचप. इस्तेव कृपेन आनी बोलान बरोवन लोकां मदें व्हडल्यो खुणां आनी विस्मितां करतालो.
मुक्त जाल्ल्याच्या म्हणलोल्या देवस्थानांतले थोडे जाण तशेंच कांय जाण सिरेनकार आनी आलेक्झांद्रियेकार आनी त्या भायर सेलिसियेचे आनी आजियेचे थोडे जाण उप्रासले. ते इस्तेवा कडेन वादविवाद करूंक लागले. पूण तो जाणवायेन आनी आत्म्यान बरोवन उलयतालो देखून ताका फुडो करूंक तांचे लागीं घोडो नासलें. त्या पासत तांणी गुप्ती थोड्या मनशांक लोंच दिली आनी तांकां अशें म्हणूंक शिकयलें, तो मोइजेसाचेर आनी देवाचेर निंदा उलयता तें आमी आयकलां. अशें तांणी लोकांक आनी जाणट्यांक आनी शास्त्र्यांक फुलयलें. आनी ते सगळे आयले आनी इस्तेवाक धरून तांणी महाधर्मसभे मुखार व्हेलो. आनी थंय अशें सांगूंक तांणी लोटीक साक्षीदार तयार केले. ह्या पवित्र जाग्याचेर आनी समूर्तीचेर हो मनीस आड उलयतोच आसा. ताणें अशें म्हणलोलें आमी आयकलां, नाजारेचो जेजू ह्या पवित्र जाग्याचें निसणटोन करतलो आनी मोइजेसान दिल्ल्यो रिती रविश्यो बदलतलो. आनी ताचेर नदर मार जाल्यार महाधर्मसभेंत बसलोले तांकां तांचें मुखामळ एका देवदूताचें मुखामळ कशें दिसतालें. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. आमचो जबाब जावं दी. नितळ निर्मळ जिविताची खरेंच सुकेस्त. परतून म्हणया, नितळ निर्मळ जिविताची खरेंच सुकेस्त. राजकुंवर म्हजे विरुद्ध येवजूंक बसल्यार पर्यान हांव तुज्यो आज्ञा नियाळीत रावतलों. तुजे निवाडे म्हजो संतोश, तुजे कायदे म्हाका बुद्ध दितात. जबाब, नितळ निर्मळ जिविताची खरेंच सुकेस्त. म्हजी चाल तुजे मुखार ओळखलो आनी तुवें जाप दिली. आतां तुज्यो आज्ञा म्हाका शिकय. तुजे कायदे कशे पाळचे ते म्हाका दाखय आनी तुजी ओचोऱ्यां मनांत घडोवन नियाळटलो. जबाब, नितळ निर्मळ जिविताची खरेंच सुकेस्त. फटकिऱ्या मार्गावेलो म्हाका पयस काडून व्हर. उपकार करून तुजी समूर्त म्हाका शिकय. विस्वासीपणाची वाट हांवें विचून काडल्या. तुज्याच निवाड्यांक आशेता म्हजें काळीज. जबाब, नितळ निर्मळ जिविताची खरेंच सुकेस्त. उद्गार. हालेलुया, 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 हालेलुया. उंड्याच वरवीं न्हय पूण देवाच्या तोंडांतले भायर सरता त्या उतरा वरवीं मनीस जियेता. हालेलुया, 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 हालेलुया. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. जुआवा पोरमणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोम्या. दुसऱ्या दिसा थंय एकूच ओड्यां आसलें आनी जेजू आपल्या शिसा सांगाती त्या ओड्यार चडूंक नासलो. पूण फकत ताचें शीस गेल्लें म्हूण पोलतोडी रावतल्या लोकांन पळयलें. तिबेरियसांतावन आनीक ओडी तांणी उंडे खेल्ले त्या जाग्यार लागीं पावलोलीं. जेजू थंय नासलो आनी ताचें शिसूय थंय नासलें म्हूण तांणी देखलें. तेन्ना तो लोक व्हड्यांनी चडून जेजूचे सोदीक काफारनांवां आयलो. तो तांकां तोडीर मेळ्ळो. तेन्ना तांणी ताका म्हणलें, गुरुजी, तूं हांगा केन्ना आयलोय? जेजून तांकां जाप दिवन म्हणलें,
हांव तुमकां सोत सांगता, तुमी खुणां देखल्यो म्हूण न्हय, बोगोर उंडे खावन दादोशी जाल्यांत देखून तुमी म्हजे सोदीक आयल्यात. खावन सोरतात तसल्या खाणा खातीर त्रास घेवं नाकात, पूण सासणाच्या जिविताक तोखता तसल्या खाणा खातीर त्रास घेयात. असलें खाण मनशाचो पूत तुमकां दितलो, कारण बापान खुद देवान ताचेर आपलो शिक्को मारला. तेन्ना तांणी ताका म्हणलें, देवाक जाय तसलीं कामां करूंक आमी कितें करचें? जेजून तांकां म्हणलें, जाका देवान धाडला ताचेर विस्वास दवरात, हेंच तें देवाक जाय तें काम. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हे वाखाणी तुका क्रिस्ता. देवाक जाय तसलीं कामां करूंक आमी कितें करचें? आयच्या शुभ वर्तमानाचो हो खेरीत प्रश्न, आनी हो प्रश्न आयज आख्ख्या संवसारान विचारपाची गरज आसा. देवाक जाय तशें करूंक, देवाक जाय तसलीं कामां करूंक आमी कितें करचें आनी कितें ना करचें? दुसरे वाटेन प्रश्न. इस्तेव जे पयले प्रधान सेवक विचून काडलेले पवित्र सभेन तांचे मदलो एकलो, हो तांचे मदलो पयलोय म्हणल्यार जाता. आनी प्रधान सेवक कसो खेरीत भाशेन जे कोण गरीब दुबळे आसात तांची तो सेवा करतालो. उंड्याचे म्हणणेन आनी उतराचे म्हणणेन जेन्ना आपोस्ल वांटो घेताले आनी दुसऱ्यांक शिकयताले तेन्ना तांकां आदार करूंक इस्तेव आसलो. आनी त्या भायर देवाची उतराची परगटणी तो कोत्तालो आपणाक सोयेक मेळटा ते भाशेन. आनीक देव मंदिरान इस्तेवान हेंय शिकयलें जें कितें आयज जेजू शुभ वर्तमानान सांगता, जाका देवान धाडला ताचेर विस्वास दवरात, हेंच तें देवाक जाय तें काम. आनी हें देवाचें काम इस्तेव सगळे आपुरबायेन आनी उमेदीन करतालो. आनी तेन्ना ताका पळयतले महाधर्म सभेचे मनीस जे आसात, जुदेव लोक जो आसा ते ताका वेगळे नदरेन पळयता. तांकां दिसता की इस्तेव आनी दुसरे ताचे सांगाती जे आसात ते जुदेव धर्माक एक व्हड धोको, एक आडकोड, जुदेव धर्माचेर आड ते. म्हणटच ही जी नवी शिकवण आयिल्ली आसा ही आतांच बंद करपाक जाय, इतलेंच ते पळयतात. पूण ताच्याहून पार जें आसात, बियॉन्ड जें कितें आसा तें पळोवंक हे महाधर्म सभेचे वांगडी तशेंच हे जुदेव लोक जे आसात ते चुकले. आनी देखूनच ताका कशेय भाशेन आडावंक, ताची शिकवण बंद करूंक जाता तितले प्रयत्न तांणी केले. आयच्या संदर्भान जरी तर आमी हेंच जें कितें आयच्या पयल्या वाचपान आमी आयकलां तें घातलें जाल्यार आमी डायरेक्टली सोशल मिडियाचेर वचूंक जाता. इस्तेव जेन्ना शिकयतालो जेजू विशीं तेन्ना ते महाधर्म सभेच्या मनशांनी आपले मनीस तयार केले, तांकां लॉन्स दिली, ब्रायब दिली, तांकां शिकयले अशें अशें उलोवपाक जाय, ताची देव निंदा उलोवपाक जाय. आनी ते मागीर येवन आपणाची गवाय दिता. आयज सोशल मिडियाचेर ट्रोल्स म्हणलेले आसात, आयज सोशल मिडियाचेर शिकयलेले IT सेल म्हणलेले आसात, जे थोड्यांचेच घडये थोडे पार्टीचे वो घडये थोड्या मनशांचे, थोड्या कॉर्पोरेट्सांचे, जी खबर सगळ्या संवसाराक घालपाक जाय ते IT सेल जे आसात ते काम करतात. जरी तर कितें पॉझिटीव कोणें कितें घातलें सोशल मिडियाचेर जाल्यार ट्रोल्स म्हणलेले आसात. जे कोणें घातलेलें आसा तांचें जिवीत ते एके भाशेन काबार करतात आपल्या उतरांनी आनी नाका जाल्लें उलोवन. जायते तातूंतले एब्युजीव जातात, वायट उतरां उलयतात, नाका जाल्लीं बोगलांटाय घालतात, ट्रोल्स. हें सगळें करून जेजूची शिकवण जी आसली ती तांच्यान बंद करूंक जावंक ना. इस्तेव जेन्ना शिकयतालो, कित्याक इस्तेव जेन्ना मुखार उबो रावलो आनी सांगता, उलयता तेन्ना ह्या महाधर्म सभेच्या मनशांक पासून ताचें मुखामळ एका देवदूताचें मुखामळ कशें दिसतालें. आनी इतलें आसतना हे महाधर्म सभेचे मनीस निबोर काळजाचे, मानून घेनात. पोरजा जेजूक सोदता आयच्या शुभ वर्तमानान आमी आयकता.
खरें म्हणल्यार खुशाल जावपाचें, कित्याक ही पोरजां पयस पयस तावन जेजू खंय आसा थंयसर वेता. जेजूची शिटकावणी येयात, देवाचें उतर आयकात, बरेपण आसा तें घेयात, मिलाग्री आसात त्यो तुमी अणभवून घेयात, खुशाल जायात. पूण चोत्रा ही कित्याक लागून वेतात आमी, कित्याक धांवता आमी जेजू फाटल्यान? तो जेवण दिता म्हूण उंड्याची ताणें मिलाग्र केल्ली आनी सगल्यांक दादोशी जाव पासून उंडे आनी नुस्तें दिल्लें. जेजू हे पोरजेक खेरीत भाशेन निबोर मनाची पोरजा जी आसा, फकत जेवणा खाणाचें पडोवन जेजूक सोदूंक भोंवता तांकां सरळ सांगून दिता, तुमी म्हजे फाटल्यान कित्याक येतात? ह्या कारणाक येतात जाल्यार हें येवप सारकें न्हू. जेवणा खाणाक लागून येनाकात, पूण देवाची शिकवण घेवंक आनी देव जें कितें आमकां सांगता तें करूंक येयात, देवाचो मोग अणभवूंक येयात. ह्या सोरतल्या जेवणाक तें घेवंक त्रास घेवं नाकात, पूण सासणाच्या सासणाक तोखता त्या जिविता पासत त्रास घेयात. जेजूची उतरां हे पोरजेच्या काळजाक लागलीं हें आमच्यान म्हणूं येता. कित्याक ह्या पोरजेंतल्या मनशांनी जेजू लागीं विचारलें, देवाक जाय तसलीं कामां आमी करूंक कितें करूंक जाय? म्हणटच तांचीं काळजांची निबोर जाल्ली ती मोव जाली. आयज आमकां जाय तें दिसती पडटा आमचे भोंवतणी. आमी एके भाशेन काळोखान आसाव आनी घडये जायतीं जाणां आमी देवाशी लागीं येयीत आसाव. कसल्या कारणाक लागून? हें सासणाचें जिवीत आमकां मेळचें पासत आमी दिसाच्या दिसाक देवाशी येवंक, जाका देवान धाडला ताचेर विस्वास दवरात. हेंच तें देवाक जाय तें काम. देवान धाडलेलो म्हणल्यार जेजू क्रिस्त, संवसाराचो सोडवणदार, आनी आमकां सगल्यांक सोडवण दिवंक आयला. जाल्यार ताका मानून घेवंक, आनी ताका मानून घेवप म्हणल्यार तो जें कितें शिकयता तें आमी पाळूंक. ताणें जें कितें केलां, सेवा चाकरी केल्या, आमच्या पातकां पासून ताणें आपलो जीव दिला. आपणाकूच कितेंच ताणें दवरूंक ना, पूण सारकोच खाली जालो आमचे पासत. ते भाशेन आमी जण एकल्यान करपाक आमकां आयज उलो. तर खेरीत भाशेन भाव भयणीनो, आयज ही कृपा आमकां मागुया. आमी शिकूंक, टू लूक बियॉन्ड, पार पळोवंक आमी शिकूंक. जें कितें घडटा ह्या दिसांनी संवसारांत हेंच पळोवन आमी निराशी जायना जावंक, पूण हातूंतल्यान जे सयेग आमकां मेळटात, एकामेकाची सेवा चाकरी करूंक, एकामेकाचो हुस्को धरूंक, एकामेकाक वयर काडूंक, असले सयेग घेवन जेजू तातूंत भितर पळोवया आनी जेजू आमी एकामेकाक दिवंक वावरुया. तर आमी जण एकलो देवाचें मुखामोळ आमचे भितर दाखोवंक, जे भाशेन इस्तेवाक फावो जालें ताचें मुखामोळ एका देवदूता सारकें दिसतालें, ते भाशेन आमी जरी तर जेजूचे शिकवणेन रिगल्या आनी जेजूक आमी परगटूंक फुडें सरता जाल्यार आमचें मुखामोळ असलें जावंक जाय. तर ही कृपा आमकां मागुया. आनी जरी तर आमी दुसरे वाटेन आसा कांय कारणाक लागून, म्हणजे जे बरी शिकवण आसा ती आडावपाक प्रयत्न करतात, जशें म्हणलां ट्रोल्स आसात, IT सेल्स म्हणलेले आसात, फकत नॅगेटीव आसा तें घालपाक, फेक न्यूज पसरपाक, तातूंत जरी तर आमी आसा जाल्यार तातूंतले भायर सरुया. बरें आसा तातूंत भितर रावुया आनी देवाचें राज परगटीत रावुया. हें देवाचें राज आमकां सगल्यांक येवं म्हूण हे भेटेन मागुया. बेडोने वेडार गीत घेवया. C33 पेज नंबर 42. C33 पेज नंबर 42. सर्वे स्पोरा मानून घे आमची दानां, सर्वे स्पोरा मानून घे आमची दानां, सर्वे स्पोरा मानून घे आमची दानां, सर्वे स्पोरा मानून घे आमची दानां. कूड आनी ओचमो तुका दिता हांव बापा, कूड आनी ओतमो तुका दिता हांव बापा, सर्वे स्पोरा मानून घे आमची दानां, सर्वे स्पोरा मानून घे आमची दानां, सर्वे स्पोरा मानून घे आमची दानां, सर्वे स्पोरा मानून घे आमची दानां. तूंच आमच्या ओतम्यान राजवट चलोय बापा,
तूंच आमच्या ओतम्या राजवट चलोय बापा सर्वेस्परा मानून घे आमची दाना सर्वेस्परा मानून घे आमची दाना सर्वेस्परा मानून घे आमची दाना सर्वेस्परा मानून घे आमची दाना. म्हज्या भावा भयणीनो हें म्हजें तुमचें बलिदान सर पदवीदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हण मागात. हे तुझ्या आलातले बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या नाकी पवित्र सभेच्या दावांक सर्वेस्पर मानून घेवं. बोवर्त्या देवा आमच्या मोगाळ बापा दुपावरी आमच्या मागण्यांचो आनी देण्याचो परमळ तुजे मुखार चडून दी. ओतम्यान आमकां शुद्ध निर्मळ करून तुज्या व्हडा मोगान स्थापलोल्या ह्या बलिदानान फावो ते परी वांटो घेवंक कोनवाळायेन आमकां करपा दी. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परांत उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्व काळी आमी तुका वाखाणूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. पूण अदीक करून ह्या उत्तम काळार तुजे मोहिमेची किर्ती आनी वाखाणणी वर्त्या दबाच्यान आमी करची. कित्याक जेजू जालो आमची पासकांची बोली. आमचे खातीर तो आपलें अर्पण करीत आसा. तो आमचो शारोती जावन तुजे मुखार सदांच आमची राखण करता. एकदां बली जावन मारलेलो आनीक तो मरना पूण सासनाक आसा जिवो. देखून पासकांच्या संतोसाच्या नादार उल्हासता सगलो संवसार आनी सर्गीचे सर्व दलबार निरंतरी गायतात तुजे मुखार. पवित्र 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 दरबाराचो सर्वेस्पर तूं. सर्ग आनी संवसार भरल्या तुज्या वैभवान उंचरगी तुका जय जय. सर्वेस्पराचे नांवी येता ताका जय. उंचरगी तुका जय जय. बापा खरोच तूं पवित्र. तूं सगळ्या पवित्रपणाची झर तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलीच कुशीन कोश्ट मरण सोसूंक वेचे आनी ताणें उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमची पासत समर्पूंची. तेच परी जेवण जातच ताणें काल्च घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेस्त घेयात आनी हातलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगत. पातकांचें बोगसण मेळच्याक तुमची पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थाचो घूट परगोटुया. जेजू मेलो जेजू जीवन जाला. जेजू नव्यान येतलो. जेजू मेलो जेजू जीवन जाला. जेजू नव्यान येतलो. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे प्रितुमीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्योन बापा, फिलिप नेरी आमच्या गवळी बापा आनी सगळ्या याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडोय. पुनर्जीवनपणाचो बरवसो धरून मेल्यान ते आमच्या भावा भयणीची काकूत कर. तांकां तुजे इश्टागोतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परचडीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर.
आम्हा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मरे देवाची माई सांगाती तिच्या पोती बागेवन जुजे, बागेवन धर्मदुता, बागेवन जुजे वाज आनी बागेवन फ्रांसीस शावियर आनी सर्व काडी तुका मानवल्यात त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू थाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर पदवेदार बापा, सर्वंदन आनी वैभव तुका सासणांच्या सासणां. आमेन. देवाक जाय तसलीं कामां करूंक जाका देवान धाडला ताचेर विस्वास दवरूंक आमकां भोव गरजेचें. आनी ताचेर आमी विस्वास दवरता जाल्यार ताची शिकवण आमच्या काळजान घेवन ताच्या उतरां प्रमाणे आमचें जिवीत मांडून हाडूंक गरजेचें. ह्या पासत आमी सगळीं पॉझिटीव जावया, नॅगेटीव जावची न्हू, दुसऱ्यांक खाला उडोवंक न्हय, पूण सगळीं एकामेकाक हात दवरून आमी बाराबर चडूंक आनी कोरोना व्हायरस कोविड-19 हे पिडेचेर आड आमी जैतिवंत उतरूंक आमकां कृपा मागुया. सगळीं बाराबर जेजून शिकयल्लें प्रार्थन बापाक उबारुया. आमच्या बापा स्वर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिराज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणीक पडूंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परासोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. स्वर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणाऱ्या जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवाशान वतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सर्व पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटकी पदवी महिमा तुजी सासणाच्या सासणां. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हळें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सोबेच्या बावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो जियेत आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणां. आमेन. सोम्याची शांती सदां घाल. तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दिवया. देवाची शेळी संसाराचे पाप काटली, आमची काकूट कर. देवाची शेळी संसाराचे पाप काटली, आमची काकूट कर. देवाची शेळी संसाराचे पाप काटली, आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संसाराचे पाप काडटा ती. शेळीच्या जेवणाक आपयल्यांत ती आमी सगळीं सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एकाच सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली. आत्मीक कुमन्या खातीर मागणे. मोगाळा जेजू, मोगाळा जेजू, तूं भोव पवित्र संस्कारांत, तूं भोव पवित्र संस्कारांत हाजीर आसाय म्हूण हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. हांव सोत मानता. सगल्या वस्तूंत हांव सगल्या वस्तूंत हांव तुजो मोग करतां तुजो मोग करता आनी हांव तुका म्हज्या आत्म्यान घेवन आशेता. हे घडयेक हे घडयेक तुका हांव संस्कारांत घेवन शकना म्हणटोच आत्मीक वाटेन तरी म्हज्या काळजांनी तूं म्हज्या काळजान आसा म्हूण समजून हांव तुका वेंगयतां आनी आख्खोच तुका एकवडटा. तुजे कडसून केदीच वेगळो जावं म्हाका दिवं नाका. म्हाका निर्मी नाका. Surgi hundo Jesun dilla amka oslo fafonaslo amco Jesu jehon salo amce atmi bukik paulo Jesu begitu ye, oh
सोमी म्हणटा शांती तुमकां दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. संवसार दिता तशी हांव ती तुमकां दिना. सर्वेस्पराक जोई. प्रार्थुया. देवा आमच्या सर्गीच्या बापा, जेजूच्या पुनर्जीवनपणा वरवीं आमच्या घायल्ल्या सैमाक तूं ओकोद लायताय आनी तें नवें करून आमकां सासणाच्या जिविताक तयार करताय. आमी आतां घेतिल्ल्या सोडवणेच्या जेवणा वरवीं आमच्या आत्म्याची घटाय वाडय आनी अशें पास्कांच्या गुटाचो फोड आमच्या जिवितांत सोडय. जेजू क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं आमेन. एक ल्हानशी चोत्राय. आजून पासून आमी लॉकडावनान आसा म्हणटच भायर सरपाचें मातशें येवजीचें न्हू, भितरूच रावया. खेरीत भाशेन आमच्या शेजारच्या राज्यान महाराष्ट्रान केसीस वाडत आसात, तांचे पासत मागुया. जायत्यो वाडल्यात, तशेंच गुजरात आनीक दिल्ली हांगासरूय केसीस वाडत आसात, तांचे पासत मागुया. आमकां आजून पासून जे 7 केसीस जाल्ल्यो रिकवर जाला म्हण दाखयिल्लें आसा, देवाक आर्गां दिवया. आनी त्यो परतून येना जावंक आमी खेरीत भाशेन प्रयत्न करीत रावूंक जाय. आमी बराबर वावरूंक जाय. फकत सरकाराच्यान कांयच करपाक जायना, आमी करपाक जाय जण एकल्यान. त्या पासत हें सोशल डिस्टन्सींग, लॉकडावन, आयसोलेशन ह्यो वस्तू मातशें मतीन दवरुया. त्यो विसरपाच्यो न्हू इतल्यो बेगीन. गरज त्यो आमकां. आमच्या फिरगोजकारांक एक खेरीत चोत्राय. ह्या दिसांनी आमच्यो देवाक दिन वासून तिसऱ्यो पडल्यात कांय बऱ्यो. आमचेच पासत देवान दिल्यात त्यो. इतलीं वर्सां नासल्यो, आतां परतून येयल्यात. देवाक आर्गां दिवया. पूण थंय त्यो काडूंक येता आसतना खेरीत चोत्राय धरची. इतलीं जाणां जरी तर आमी बाराबर थंयसर गेलीं जाल्यार उगडास करुया. आदीं सांगलेलें तें ABCD म्हण एक्सप्लेन केल्लें तुमकां. कोणाक जाल्ली आसा आमकां खबर ना. कोरोना वायरस कॅरियर कोण तो आमकां खबर ना. ह्या पासत जाता तितलें सोशल डिस्टन्सींग मेनटेन करप आमची जबाबदारी. देखून ह्या सरतल्या जेवणा खाणा फाटल्यान आमचो जीव वगडावंक जायना. पूण त्यो आमचे पासत दिल्यात, खायनाकात म्हणना, पूण फकत गरज जाल्यारूच आनी गरज तितलेंच. सारकेंच बुड्डूनय काबार करचें न्हू. पूण जाता तितले भाशेन सगळीं इतलीं जाणां एक बराबर उदकान देंवची न्हू, हाची आमच्या चोत्राय धरची आनी जाता तितली काळजी घेवची. त्या म्हळ्यार आमी देवा लागीं मागत रावया आनी देव आमची काकूट करतलो आनी ह्या वायरसाचेर आनी ह्या पिडेचेर आड झुजूंक आमकां कृपा दितलो. आमचें मागणें देवाक उबारुया. सर पदवीदार आनी काकलुतसार देवा, सर्वोद्धार आणि काकलुसारा देवा, तुज्या आख्खे रचनेचो तुझ्या आख्या रचनेचो तूं अप्रेमीत मोग करताय. प्रेमीत मोग करताय. संवसारभर संसारभर कोरोना वायरस पिडे खाल कोरोना व्हायरस पिडे खाल कश्टवतल्यां पासत कष्टोतल्यापासून तुका आमी तुका आमी प्रार्थना उभारता. प्रार्थना उभारता. ती कोनवाळायेन कोणाला आयकून घे. ऐकून घे. यावचीत सुरू जाल्ली याचीच सुरू झाली पेस्त पिडा पेस्ट पिढा नियंत्रणा खाली येवंक नियंत्रणाखाली हे पिडेक लागून पिढी लागून दगदवतल्यांक दगदगतले बेगीनूच इलाज इलाज आनी तांच्या कुटुंबांक तांच्या कुटुंबाक फावो ती बळ शक्ती अवती बळ शक्ती मेळचे खातीर मेळचे खातीर तुजो आदार तुझा आदर मागूंक मागून आमी तुजे सरशीं आमी तुजे सशी येता. येता. हे पिडेचेर हे पिढेची अभ्यास करतल्या अभ्यास करता विज्ञानाक विज्ञानाक एक गुणादीक वासीन एक गुणाधिक वासी बेगीनूच सोदून काडूंक बेगीनच सोदून काढून आदार दी म्हूण आदार दी म्हणून तुजे लागीं तुझ्या लागीं आमी मागता. आमी मागता. आमच्या सरकाराक आमच्या सरकाराक आनी भोव करून भोव करून भलायकी अधिकाऱ्यांक भलायकी अधिकाऱ्या परजेच्या बरेपणा खातीर फौजेच्या बरेपणा खातीर फावो ती पावलां मारूंक पावती पावला मारून तुजे जाणवायेन तुझे जाणवाय उजवाडाय. उजवाडाय. जेजू क्रिस्ता जेजू ख्रिस्त आमच्या सोमया वरवीं सुम्यावरवीं. आमेन. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून यात जेजूचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे ओळखकार. शेवटाक गीत घेवया F7 पेज नंबर 88. F7 पेज नंबर 88.
जेजू चल्लो मोगार रस्त्यार मोगार रस्तो आमी दोरया पेल्या चाकरी जेजून केली पेल्या चाकरी आमी कोरया पेल्या चाकरी जेजून केली पेल्या चाकरी आमी कोरया जेजूक आमचे मोदें दवरूं एकामेकाक प्रितीना दिवं चलया आमी परतून घरा ताच्या मोगाक मनशाक जिखूं जेजूक आमचे मोदें दवरूं एकामेकाक प्रितीना दिवं चलया आमी परतून घरा ताच्या मोगाक मनशाक जिखूं